शुभ सकाळ. कसं काय मंडळी, मजेत ना? गुड मॉर्निंग. कशी आहात सगळी? बरी आसात न्ही? आयज हांव तुमकां काडो करून दाखयतले. हांवें कितें घेतला ते पळयात हां. अडुळसो, वटेलाव, काळी मिरयां पावडर, सोनमुखी, ओवो, कोथमीर, आले लसूण, गुलाबाच्यो पाकळ्यो, गिलोय, मेथी, किरायतें आनी तुळशीची केसरां. तीन पेले उदक घेता. तीन पेले उदक घेतला हांवें आनी कितें कितें घेतला ते सगळे आतां घालुया. वटेलांव, तुळशीची केसरां, अडुळसो, गुलाबाच्यो पाकळ्यो. केन्नाय तुमच्याकडे गुलाब आसा न्हू, भायर उडोवं नाका, सांबाळून दवरा, थंडेक बरो तो. काळी मिरयां पावडर, सोनमुखी, ओवो, कोथमीर, सुकी कोथमीर सुद्दां बरी थंडी, आले, मेथी, किरायतें आनी लसूण आमी धाडून घालुया आनी गिलोय धाडून घालुया. खतखतो येवन येऊ. तीन पेल्याचे 1.5 पेलो तरी जावं. एक तीन पेल्याचे 1.5 पेलो जावंक जाय, अर्दे जावंक जाय. खतखतून मातसो आटोली म्हणून आमी गॅस स्लो करूया. आमचा आता तयार झालेला आसा आनी गाळया. काडो जाल्लो आसा. तुम्ही प्लीज करून घेयात. आठवड्यान 2दा तरी. त्यात खूप थंडी वाडलेली आसा आनी प्लीज तुम्ही हो काडो हांवें दाखयलो करून घेयात. सगळे घरा कडेन तुमचे आसतले एवेलेबल. म्हाजो जर काडो हे केल्लो तुमकां आवडला आसत जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब. बाय. लव यू ऑल.